तुका आनी एक गोश्ट सांगता म्हणजे कितें तो हांगा आशिल्लो खंय आफ्टर पार्लमेंटान आसता पळय लोकसभेचो टर्म ताका हांगा पळय हाडलो आनी थंय ताजी बंगलो उरलो खंय दिल्लीत. तो बंगलो प्रमोद महाजनाचो बंगल्याच्या शेजारी ताची म्हणजे एक्स चीफ मिनिस्टर म्हणून ताका बरो बंगलो मेळिल्लो ए टायप काय तातूंतलो हातूंतलो. सो हांव सहज म्हळें अरे म्हणजे म्हळें चली थंय शिकूंक म्हळें मातशें एक 5-6 म्हयन्या खातीर म्हाका तूं रिकामोच आसा राव. अरे कितें ना ताणें रोखडी ऑर्डर काडली आनी शेम्यान 6 म्हयने त्या बंगल्याक थंय रावन सगळें शिकला. म्हणजे ताज्या बंगल्यात म्हणजे तो म्हणजे इतलो म्हणजे तूं सांगपाची सोय कांय ना, थंय आपूण पळयता म्हणून ताका राव म्हणून सांग म्हणून चाय थंय अशे तरेन म्हणजे इतले तो आमकां सगळ्यांकच इतलो बरो आशिल्लो. त्या खातीर गेलो पळय सकाळीं बातमी आयकता इतलें वायट दिसलें अशें मनीस. आनी तुका डावन टू अर्थ पळय मास तो मॅन ऑफ द मासीस म्हणटातूच ताजो आनी आसात तो. कांय मनीस हांव आतां तुका सांगलें न्ही बांदोडकरा पासून आतां पणचे सगळे चीफ मिनिस्टर पळयले, सगळे मिनिस्टर पळयले, पूण एक दोग तीग जाणां ते हांव म्हणूंक शकता मॅन ऑफ द मासीस. तातूंत एक पयलो बांदोडकर, दुसरो हांव कांय प्रमाणांत बऱ्याच प्रमाणांत मनोहर पर्रीकर आनी तातूंत तिसरो हाका रवी नायक. प्रश्नच ना हाजे शिवाय हांव अजून चवथीं नांवां हांव कांय प्रमाणे एक सावथाक चर्चील सावथाक पण आनी कोणाची नांवां घेवपा सारकी अशी म्हणजे मॅन ऑफ द मासीस हांव म्हणूंक शकना अशी. तुम्ही पळयतात GNH.